साउथ गोवा युनायटेड CS&C पंगडान वास्को SCक हारावन जैत मेळयले। 17-0 अशा गोल फरकांनी वास्को SCक हार पत्करची पडली। नावेली सिंकेटी स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स खेळामळार जाल्ले GFA अंडर-15 विभागांतले मॅचीन साउथ गोवा युनायटेड CS&Cन वास्को SCक हारावन जैत मेळयले। 17-0 अशा गोल फरकांनी वास्को SCक हार पत्करची पडली। कॅस्विनो फर्नांडीस, एलेक्स फर्नांडीस आणि एल्टन फर्नांडीस हांणी दरेकी हॅट्रिक मारली। मॅक्सवेल रॉड्रिक, एनरिक रॉड्रिक्स आणि वॉल्टन फर्नांडीस हांणी गोल मारलो। जाल्यार साउथ गोवा युनायटेड वतीन शेनॉय कॉद्रोस आणि जेड पिरेस हांणी दरेकी एक गोल मारून जैताक आपोवणे दिले। GOA365 खातीर संदीप तुवेकार, गौतमी गांवकर आणि शिवानी सांगेलकार।